Local issues took center stage at the Sirsai Gram Sabha on Sunday. Key concerns included the acquisition of Panchayat land, missing official files, and inadequate desilting and bush cutting. Another major issue raised was the condition of the MRF shade. Let's dive in for the details. आज अशें जालें की लोकांचो संयम सध्या सुटलेलो आसा, कित्याक एकूच ही अशी जागा आसा जी आमकां लँड एक्विजिशन करून आमच्या जागा जी आसा ती आमच्या पंचायतीच्या हितून नांवार करपाची आसा. सो आमकां कळ्ळें की बाबा पंचायत जर काय जर एक घेयना जाल्यार आमी पंचायती कडेन एक विशय मांडलो की आमी एक रेजोल्युशन घेवया की आमी एज अ विलेजर्स आमी कोर्टाक वचपाचें आनी हो लँड एक्विजिशन जे आसा पळय तें करून घेवपाचें. सो डॉक्युमेंटेशन पंचायती कडेन कितें आसा, आमचे कडेन कितें आसा, सो तो पंचायतूय मान्य जाली आनी पंचायतीनी रेजोल्युशन घेवपाक आमी घेतला आतां सध्या पंचायतीचें रेजोल्युशन आनी पंचायतीन मान्य केला की बाबा आमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट्स आसा पळय ती फायल आमचे कडेन हँड ओवर करतली. थोड्याच दिसांनी आमी एक मिटींग घेतले आनी तेच्या हितून ते आमी जे डॉक्युमेंटेशन कितें आसा पंचायती कडेन तें आमी आमच्या ताब्यान घेवन आमी थ्रू विलेजर्स आमी कोर्टान वचपाची तयारी करतले. सिल्टिंगाचे आनी कटिंग एंड बुशिंगाचो कॉन्ट्रॅक्ट घेतले, तेजे आमी गटराचे कितके तुमचे डायमेन्शन्स आसात आनी गटर कितके तेजे कडेन डेटा आसा तो मागलेलो. सो हांगासर कळोन येयलें की पंचायती कडेन हो जो वर्सान वर्सा जो डिसिल्टिंगाचो कटिंग बुशिंगाचो जो कॉन्ट्रॅक्ट जाता जावं तेजो टेंडर जाता तेजे कडेन तेजे डिटेल्स पंचायती कडेन कांय ना. सो आमी नेक्स्ट हेका आतां तेंच्यांनी तय केला की बाबा नेक्स्ट हेका JE AE हे आसा की तेंच्या पंच मेंबरांकूच एक मागला. पंच मेंबरांकूच खबर ना की ते टेंडर जाला केन्ना JE येयला आनी केन्ना तेंच्यांनी तेजे कोटेशन काडला तेजें जावं ते तांकां कांयच खबर ना. सो पंच मेंबर्सांकूच एक डिमांड केला की आमकां JE AE सगळे जाण येवन हांगासर तेजी एक सायड इन्स्पेक्शन करचें. तेज्या बरोबर विजिलन्स कमिटी विलेजर आसा पळय ती हांगासर तेज्या बरोबर आसतली. हांगासर एरिया कशी वाडल्या 1,75,000 कशें वाडले हे आमी तांकां डिटेलान विचारलें आनी तांकां सांगलेलें आमकां तुमी वॉर्ड वायज आमकां तेजी एरिया दाखय कितले क्युबिक मिटर जाता, खंयच्या एरियाचे तुमी डिसिल्टिंग आनी कटिंग मशीन घेतलाय हें आमकां दाखय. आनी त्या पद्दतीन त्या खातीर हांगासर JE येयल्लो पण JE तेजे कडेन पेपर ना. तो म्हणपाक लागलो म्हाजे कडेन ते डिटेल ना. तेन्ना आमी ताका सांगलें जर तुजे कडेन डिटेल ना जाल्यार आमी ते वचोन पळोवन कितें करतले. फाल्यां हो आयटम दाखयलो आनी तो आयटम आमच्या हितून ना अशें म्हणून जर सांगलें जाल्यार फायदो ना. सो तुवें खंयचे आयटम घातला कितें घातला ते डिटेल मागले आनी आयज तो विशय ग्रामसभेक आमच्या मनोज हळदणकरान घातलेलो आनी तो विशय भरपूर तापलो आनी त्या विशयाचेरूच आयज हें अशें चल्लां. म्हणजे हे हांगासर एक धंदो चल्ला पंचायतीचो हें स्पश्ट जालें. त्या खातीर लोकांनी डिमांड केलो की बाबा ह्या खातीर आमकां इंजिनियर JE AE आमकां सगळे जाण हाडा आनी आमकां तुमी बाबा जो एरिया तुमी वाडयल्यात आनी 1,75,000 म्हणजे आमच्या पंचायतीचे पयशे फुकटचे वयता अशें आमकां दिश्टी पडलें. तेन्ना लोकांनी डिमांड केलो की सगळ्यांक हाडून आमकां सायट इन्स्पेक्शन करच्यो. तेन्ना फुडल्या हेका तांकां आपोवन तशेंच विजिलन्स कमिटी आमी थंयसर वयतले आनी ती एरिया पळयतले. आणि ह्या ग्रामसभेन मेन जो मुद्दो आसलेलो फायली गायब जाता म्हणून, सो तेचेर कितें सांगू शकता? फायली म्हळ्यार कितें जाला, पयलीं कितें मेंटेनन्स कितें सारकें जावन आतां आमचें तशें कांय प्रॉब्लम ना, बट पयलींचें कितें मेन कितें हें आसलें पेपर वर्क सो आमचें थोडें कितें आमकां सारकें मेळना, ताका लागून तें आमकां उलोवचें पडलें. आयचे ग्रामसभेन जो पॉयंट येयलो तो म्हळ्यार रस्त्याचें वायडींग होतो. जी आतां हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे जे सांगला की तुजो मॅटर 30 मिटर अशें वायडींग जाता तेचे बद्दल एक पॉयंट येयल्लो आनी तेचे वयल्यान अशी कांय आस्थापना म्हणजे वेवसाय जे आसा ताका काडिल्ले आसा. एक घरां जी आसा ती 15-30 मिटर एक्चुअली आतां अशी ना. आमी सांगलें की ते गव्हर्मेंटाक धाडून तांकां कितें मातशें कॉम्पन्सेशन मेळटा जाल्यार पळोवपाक नाजाल्यार तांकां रिहॅबिलिटेशन म्हळ्यार खंयच्या दुसरे कडेन तांकां जागो दिवपाक. कित्याक ते इतली वर्सांचे घर खंय आसा, इतली वर्सां आसुनूय घर खंय तें घर आतां मोडपाक गेलें ना समज जाल्यार तें घर तेंचे घरांतले रावपी जे कोण आसा ते सारके गरीब रातीचे भाशेन आसा ते तांकां खंय तरी दुसरे कडेन शिफ्ट करून सरकारान मदत करची अशें रेजोल्युशन पास करून घालपाक लायलें. नितीक्षा गांवकर, मनीष परब and ओमकार देशप्रभू for Goa 365.